नमस्कार. प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आणि डिजिटल मीडिया. आम्ही आयज चीफ टाउन प्लॅनर मॅडम वर्टिका डोंगोर हिका मेळपाक येयल्ले रिगार्डींग हॅरेसमेंट इन TCP डिपार्टमेंट. अख्ख्या गोंयांत जी TCP डिपार्टमेंट जी आसा तेज्या बद्दल एक रिप्रेझेंटेशन घेवन येयल्ले आनी तिका आमी मॅडमीक रिक्वेस्ट केला जे गोंयचे आमचे गव्हर्मेंट स्टाफ किंवा आमचे गोंयचे लोक जेन्ना आमी प्लॉट घेता आनी जेन्ना प्लॉट घेतल्या उपरांत प्लॉटाची किंमत तुमकां खबर आसतली आयज कितें जालें. कमीत कमी 70 ते 80 लाख 200, 300, 400 मिटर जे आसा 1 कोटीच्या पर्यंत आयज प्लॉटाची किंमत जाल्लेली आसा. तेका लागून जेन्ना आमी प्लॅन एप्रूव करता, एप्रुवलाक जेन्ना घालता तेन्ना TCP जेन्ना वयता तेन्ना एका म्हयन्याच्या भितर हो पास एप्रूव जायना प्लॅन. तेका लागून आमी तिका मॅडमीक रिक्वेस्ट केला जे आमचे गोंयचे भाव कसले एप्लिकेशन घेवन TCPन जर येयले जाल्यार तेंचे कितें आहा ती मिस्टेक ऑन द स्पॉट सांगपाची, आर्किटेक्चराक सांगपाचें आनी तेंचें करेक्शन करपाचें आनी विदीन 30 days कसलें जावं घराचें रिपेरींग हावज आसूं कितें आसूं तें बेगिनल्या बेगीन तांकां टॅक्निकल क्लियरन्स दिवपाचें. मागीर हे टॅक्निकल क्लियरन्स घेवन जेन्ना आमी पंचायतीन जेन्ना वयता पंचायतीन सुद्दां आमी पंचायतीच्या सरपंचाक सेक्रेटरीक सुद्दां रिक्वेस्ट करता 30 दिसाच्या भितर विदीन 30 days लोकांचे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक जाय. हांगा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिस सर जे आसा ते कमीत कमी 2 महिने 4 महिने 7 महिने लायता. आज यो फाल्यां यो परवा यो करतात. हेज्या फुडें अशें जावंक फावना म्हणून आमी तिका रिक्वेस्ट केला आनी तेतून तूं लक्ष घालपाचें आमी सांगलां. सेकेंडली आमचे हांगा गोंयचे दोंगर जे आसा गोंयचे आमचे एग्रीकल्चर लँड जी आसा आनी बाकीची इतर लँड जी आसा जे आमची गोंयची ब्युटी 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं आसली तशीच बाकीचे उरलेले दोंगर जे आसा न्हू ते आमकां तूं रिटेन करून दवर म्हूण सांगलां. आनी तिसरी गोश्ट जे ऑफिसर गव्हर्मेंटाचे जे आसा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिसान जर कोण त्रास जर करता तांकां हांवें एक रिक्वेस्ट अशें सांगलां की जेन्ना आमी एप्रुवलाक जेन्ना प्लॅन जेन्ना घालपाक वयता आर्किटेक्चर वांगडा आसता त्या आर्किटेक्चराक घेवन प्रत्येक एप्लिकंटाक जर कोणाक खबर नासता त्या एप्लिकंटाक घेवन आर्किटेक्चरान तेंचे वांगडा येवपाचें आनी ऑन द स्पॉट फायल जेन्ना इनवोर्डाक घालतली तेन्ना मिस्टेक काडल्या उपरांत ऑन द स्पॉट 2 दिसां भितर 3 दिसां भितर प्लॅन घालपाचो आनी एका म्हयन्या भितर हो प्लॅन एप्रूव करून दिवपाचो म्हूण तिका रिक्वेस्ट केला. तिका उदाहरण दिता आसतना हांवें अशें सांगलां की जेन्ना आमी जेन्ना कोर्टान ऑनरेबल जेन्ना कोर्टान जेन्ना वयता आमकां कोर्टाचे कायदे खबर नासता म्हणून आमी एक एडवोकेट अपॉयंट करता आनी एडवोकेट आमचे तर्फे उलयता. तसोच आमकां कितें आमकां कोर्टान झगडपाक कळना आमकां सांगपाक कळना म्हणून आमी आर्किटेक्चर हो मेन तुमच्या कडेन आसपाक जाय. लोकांची 30 दिसां भितर हें काम जातलें म्हणून आमी जावपाक जाय म्हणून सांगलां आनी हेजेर तूं कितें ना कितें तरी उपाय योजना कर म्हणून सांगल्या. शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष बाब संजय बोर्डे यांच्या वांगडा TCPन येयल्लो आनी एक जेन्युन इश्यू आसलेलो की जे आमी फायली घालता घर बांदपाक जावं आनी कितें ते फायली एकदां 6-7 म्हयने डिले जाता. ते डिले कित्याक जाता बारीकशा कारणां खातीर बारीकशा मिस्टेकी काडटा आनी डिले करता. आतां हितून जाता कितें थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट आहा ते घर बांदपाक सोदतात. थोडे भायर आमचे जे लोक आसात लंडनाक आसा नाल्यार आनी दुबय आसा ते सुद्दां हांगा घर बांदपाक प्लॉट बीन घेता. आतां कोणूय जेन्ना इन्वेस्टमेंट करता तेन्ना कोण रीण काडून घेता नाल्यार आनी कितें कोणा कडल्यान घेता आनी हे 6-7 म्हयने म्हटल्यार ताका तो इंट्रस्टूय मागीर भरचो पडटा. हे एक प्रॉब्लम. दुसरें म्हटल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट जो कोण आहा न्हू फॉर एग्जाम्पल पुलीस जावं नाल्यार दुसऱ्या डिपार्टमेंटांतले जावं तांकां परत जेन्ना तूं आपयता त्या टायमार तांकां टायम काडून येवचें पडटा एकाद्याक लीव घालची पडटा. सो तेजो तो दिसाचो पेमेंट गेलो न्हू तितलो. सो हें लॉस कित्याक करपाक जाय जेन्ना सरकारी डिपार्टमेंटान जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा ते आमकां कॉपरेट करपाक बसले आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक बसले प्रॉब्लम क्रिएट करून बसोंक ना. सो तेंच्यांनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व करपाची गरज आसा. आमी एक्चुअली आयज संजय बर्डे घेवन हांगा रिक्वेस्ट करपाची गरजूच नासलेली कित्याक सांग डिपार्टमेंटान टॉप जे ऑफिसर्स आहात न्हू ते सुशिक्षीत आहात सारके आनी ते वेल एक्सपिरियन्स्ड लोक आहात तेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय. कितें अशे खुबशे गोश्टी आहा जेतून TCP चुकता. सो आमी ती चूक तांकां सुदार म्हणून सांगपाक येयलेले लोकांक त्रास जावपाक जायना. आतां एखादो लंडनासून जो मनीस येता तो थंयसून आपल्या कामार लीव घालून येता फ्लायटाची तिकेट काडून येता आनी हांगासर येवन तेजें जर काम जायना आनी ताका परत रिटर्न वयचो पडलो आनी ताका परत रिटर्न येवचो पडलो ना. सो हे गोश्टी घडपाक जायना म्हणून आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्यो. आनी एक मेन इम्पॉर्टंट गजाल गव्हर्मेंट सर्वंट रिटायर जातात आनी हे येतात आनी ते ऑफिसांनी बसतात. आतां पयर संजय बर्डेनूच एक इशू रेज केलो म्हापशां TCPन एकटो गव्हर्मेंट ऑफिसर जो रिटायर जाला आनी तरी पूण तो येता आनी ऑफिसान बसता आनी गव्हर्मेंटाच्या फायली हँडल करता आनी तो सुद्दां टिफीन बीन घेवन येवन बसता थंयसर. दीस इज टोटली रॉंग.
जो मनीस रिटायर जाला कितें तो मागीर गव्हर्मेंट सर्वंटांनी उरना त्या ऑफिसान काम करपाक. तूं रिटायर, तूं कावंटराच्या भायर उबो रावन तुजे क्वेरीज कितें आहा ते विचारपाचे. फायलीक तुका हात लावपाक रायट ना. हेचेर क्रिमिनल केस जावपाक जाय एक्चुअली पळोवंक वचत जाल्यार. आमी आयज पळयता गव्हर्मेंटाच्या फायली खुबश्या डिपार्टमेंटांनी गायब जाता. कितें गायब कित्याक जावचें ना? अशें जेन्ना लोक येवन बसतले हेंचेर कोणाचो आशिर्वाद ह्या लोकांचेर आहा न्हू तो पयलीं चॅक करपाक जाय. होय पॉयंट आमी आयज थंयसर डिस्कस केल्लो आसा. आनी रिलेटेड टू आमचे हिल्स जे आयज डिस्ट्रक्शन जाता, हिल कटिंगां जी जाता आनी इल्लिगल जी हिल कटिंगां जाता तेचेर आमी मातसो लक्ष घाल म्हणून आनी तुजो फोकस कर म्हणून तेचेर कित्याक सांग आयज खुबश्या जाग्याचेर हिल कटिंग करून झाडां नश्ट केल्ली वयता. कितें आमी आयज कुट्टाळे पळयला ज्या पद्दतीन तो कुट्टाळेचो तो हिल डिस्ट्रॉय केला तेंच्यांनी, थंय झाडां सुद्दां लावंक ना. ओपन तो फूल नागडो कसो दिसता. कितें सो आमी तिका सांगलां की आमचे दोंगर जे आसा आनी झाडां जी आहा ही बेश्टी विनाकारण नश्ट जावपाक जायना म्हणून. थँक्यू. हो व्हिडिओ पळयलेलो आसतलो सगळ्या चॅनलाचेर. हो व्हिडिओ फामाद जाल्लो. एक रिटायर्ड ऑफिसर येवन डायरेक्ट TCP म्हापसा तितून येता आनी डायरेक्ट तो गव्हर्मेंटाच्या कदेलीचेर बसता आनी फायली काडटा, चॅक करता आनी हे ते व्हडले बॅग भरून काळे बॅग हाडटा तो फायली भरून तो घरा व्हरता कितें खंय व्हरता तें आमकां कांय खबर ना. तो थंय बसता आनी जेन्ना संजय बर्डे ताका विचारता की तुका कोणीन सांगला हें, तो म्हणटा कितें म्हाका सरान सांगुनी म्हणटा तो वच म्हणून हांगाच्यान. जाल्यार आपूण वयता म्हणटा तो. म्हटल्यार हेजें कशें जालें की कोणाचो तरी बऱ्या व्हडल्या मनशाचो हितून हात आहा अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक लागून कोण सर तो? आतां आमी मॅडमी कडेन मेळपाक गेल्लेली आनी मॅडमीक सांगलां आमी. मॅडम म्हटले हेजेर म्हटले स्ट्रिक्टली एक्शन जावंक जाय म्हणून. तिणेंय सांगलां आमकां स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन जातली म्हणून. आनी थंय CCTV कॅमेरा आहात पळय ते नात. खंय TCP एकूय CCTV कॅमेरा ना. तेंचे टॉयलेट सामकें ना. थंय जाणटी येतात पळय तांकां बसपाक जागो ना. सगळे बुरशे जाल्लेले आसा थंय. आनी एका फायली थंय दवरपाक कोणीन एलावड केले ही आमी इन्क्वायरी मागला. इन्क्वायरी हेजेर जावंक जाय 100% आनी तेजेर कितें ती एक्शन जावंक जाय. तशेंच नगरपालिकेक कोण तरी एकटो आमदाराचो मनीस येता तो फायली दवरता थंय आनी फायली दवरून तो वयता. जेन्ना आमी CCTV फुटेज मागली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आपले कॅमेरा हे बंद पडलेले आसा. कित्याक फाटल्या दिसांनी म्हापसा नगरपालिकेन सुद्दां फायली गायब जाल्लेल्यो. आमी तेजेर पुलीस कंप्लेंट केली, COकूय सांगलें. तेंच्यांनी तेजेर मागीर कांय एक्शनूच घेवंक ना. आतां फायली कोण आमदाराचो मनीस जावं, कावन्सिलराचो मनीस जावं, कोण TCPचो कोण ऑफिसर जावं, तेजो मनीस जावं रिटायर्ड जाल्लो, तांकां बसपाक गव्हर्मेंटाच्या कदेलीचेर एलावड ना. आनी आमदाराचो मनीस तो हितून वयता तितून बर्थ आनी डेथ काडटा पळय गव्हर्मेंटाची तेजोरी आहा पळय तितून वयता तो, तितून बसता तो, तितून तो बर्थ काडटा, डेथ काडटा. थंय वचून ते सगळे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करता तो. हे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी हे सारके भ्रश्ट चल्लेले आसा. हेज्या खातीर मुख्यमंत्र्याक तरी रिक्वेस्टूच करूं शकना आमी. तो तुमकां खबर आसा. गोंयच्या जनते कडेन मागता की तुमी जर हो व्हिडिओ पळयतात न्हू जाल्यार तुमी स्वताहून तुमी हेजेर हे करपाची कागाळ करपाची आनी गोंयच्या जनतेन सगळ्यांनी एकठांय जावन हेजो विरोध करपाचो म्हणून मागता. देव बरें. तो मनीस रिटायर जालो मनीस थंय बसलेलो म्हणून तो व्हिडिओ तो अख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळ्ळें. तो व्हिडिओ आतां आमी जेन्ना मेळपाक येयले मॅडमीन कितें सांगलें तो व्हिडिओ आमकां TCP मिनिस्टरान धाडला, तिका धाडला, तेजे मातशी इन्क्वायरी कर म्हणून सांगला. आतां TCP मिनिस्टर इन्क्वायरी कर म्हणून सांगता जाल्यार TCP मिनिस्टरान ताका थंय बसोवंक नासतलो. हे जे टावन प्लॅनर बाकी जे कोण आहा न्ही तेंच्यांनी तेच्या कडेन सेटींग केलां आसतलें अशें तरी डावट मारता. कित्याक लागून बार्देस तालुका जो आसा न्हू तितून आयज कन्स्ट्रक्शन खूब येता. ताका लागून ह्या मनशान कितें जालां गूड वील प्रत्येक दितात आमी ताका बद्दल कांय म्हणना. हे थंयसर पर्संटेज थरलेली आसा अशें आमी आयकून जाणा. कित्याक लागून अमकें दीस जाल्यार अमकी तुजी फायल पास जाता. सर ती जागा भरून येवंक ना परत. तो रिटायर जाला ती जागा भरोवंक नाका ना थंय आतां कितें जालां हेंचे कडेन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन आमी गोंयकार एक्चुली एका जबाबदार आसा. एका मनशाक 2-2 चार्ज दिता न्हू तांकां हांवें कितें सांगलें आतां एप्लिकेशन बरयलाय तो जेन्ना टावन प्लॅनर हेंचेर कोर्टान हायकोर्टान वयचें पडटा तांकां आनी इतर कोर्टान वयचें पडटा आनी हे कोर्टान उबे रावता तेन्ना त्या ऑफिसान कोण नासता. तेन्ना हांवें हांकां रिक्वेस्ट एप्लिकेशन बरयलेलें आसा
जेन्ना ऑफिसर जेन्ना थंयसर नासता न्हू ताका लागून दुसरो ऑफिसर कोण येना फुडें थंयसर आसपाक जाय की कोण आमचो गोंयकार येयल्लो आसा तो परतून वचूंक पावना ताका लागून तें प्रोविजन तांकां कर म्हूण सांगलां आमी येयले कित्याक लागून गोंयचे आमचे शिवोलेचे लोक रावतात बार्देस तालुक्याचे सगळे गोंयचे जेन्ना लोक जेन्ना येतात हांगा पण बाजारात जर पण भाजी जर विकता आणि ती बाबडी जाणटी जर थंय एक म्हाजो बाबा प्लॅन मातसो एप्रूव करून दी रे तेजी कितें जालां काय म्हणून दिसाक ती 1000 का 500 थंय जोडटा न्हू ती बाबडी ते सांडून ती येता तिका बशीक खर्चो सोडा पिवपाक खर्चो चायेक खर्चो तो जावंक पावना म्हणून आमी गोंयचे लोक ते बारीक बारीक जे आसा ते बरे मोगाचे लोक केन्नाय कापानात ते पूण ताका आमचे गोंयचे भुरगे जर आमच्या गोंयच्या लोकांकूच त्रास करता जाल्यार ते आमच्यान पळोवन वचो कित्याक लागून मिनिस्टर जे आसा न्हू हे 5 वर्सांचे आसता आनी मिनिस्टर लोकां कडेन आमी वचोंक पावना आनी हेंचे कडेन डायरेक्ट येवपाक जाय मिनिस्टरांचें जालां कितें तेजी फायल मातशी आडोवन दवर रे ते लोक कितें करतात मिनिस्टराचे किंवा MLAचे दारान वयता ते जावंक पावना मिनिस्टरांची कामां हे दिल्लीन तेंचे कामां जायना पूण गोवमेंट प्रत्येक स्टाफ जो आसा न्हू गोंयांत जितले गोवमेंटाचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा न्हू हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमी आमचे गोंयकारांचे किंवा भायले लोक जे येतात न्हू तेंची कायद्या अंतर्गत तुमी काम करून दियात लोकांक सोंपोव नाकात तुमी कित्याक लागून हे 5 वर्साचे MLA हे तुमकां आमी निवडून दिल्ले आसता डेव्हलपमेंट करपाक लोकांची फायली अडोवपाक ना जर MLA तुमची फायली जर आडयता आनी जर तुमकां कोण त्रास करता जाल्यार अवश्य आमी गोंयकार जे आसात आमी तुमच्या वांगडा आसतले आनी आमकां सांगात आमी डायरेक्टली तुमकां सांगतले हेजी कामां कितें लावूंक जाय खंयसरूय खंयचे खंयचे आसूं तो मिनिस्टर आसूं किंवा MLA आसूं किंवा व्हडलो ऑफिसर आसूं तेंच्यांनी कायद्या शिवाय जर कायद्या अंतर्गत जर काम जर करीन आनी तेंच्यांनी मिनिस्टरान सांगलें मी करीन ती पूर्व दिशा जाल्यार ते आमी करून दिवचे ना सुदीन ढवळीकर आसूं नाल्यार कोणूय आसूं थँक्यू बरें